प्रेज द लॉर्ड. मुझे नाव कॅरल. हांव निड्डोडी तावन आयल्या. हांव धन्या देवाक पयल्यान पयले अर्घां दिता. ताणें म्हाका बरी भलायकी दिवन येदोळ मिशे ताणें म्हाका राखून वेडल्या. हर एक विघ्न वरांतले ताणें म्हाका राखलां. तशेंच म्हज्या मम्मी डॅडी की सर विघ्न वरांतले ताणें राखलां. म्हज्या दाडाक काम येताना आमी मुस्तकन दिनाहल्ल्या, तरी देवान आमचो हात सोडना. ताणें दाडाक बऱ्यांतली बरी फ्री विजा करन विजा केल्ल्या खातीर हांव देवाक कालसांतावन अर्घां दिता. लास्ट टायम म्हज्या मम्मीन हांगा साक्ष दिली, हांव स्कूटीर वेताना पडून म्हजो हात फ्रॅक्चर जाल्लो. ते जाल्यार एग्जाम असो टायम लागी येयलो. हांव म्हजे सिलेबस पुरो कांय वाचून जावनातले. हांवें देवा कडेन इतलेंच मागलें, देवा तूं तूं म्हाका राख, म्हजे एग्जामान बरोवंक तूंच म्हाका आदार दी. देवान म्हजे हर एक एग्जाम बऱ्या तरान बरोवंक म्हाका आदार दिले. आनी म्हाका 70% डिग्रीन 70% म्हळ्यार डिस्टिंक्शन मार्क्स. आनी देवान म्हाका तितले फावो केल्ल्या खातीर हांव तुका कालसांतावन अर्घां दिता. हर एक म्हज्या एग्जामान दिताणें म्हाका राखलां. कितेंच म्हाका कश्ट जायनासतना हर एक एग्जाम बऱ्या तरान बरोवंक म्हज्या देवान म्हाका फावो केला. ह्या खातीर हांव देवा कालसांतावन अर्घां दितां.